आयज व्हिडिओ मातसो फूल गडबडीचो आसा बिकॉज सारकें लक्षय दिवन काम करिनासलें आनी तितलीच एक्सायटमेंट आसली आनी कसली एक्सायटमेंट ती तुमी थंब लायनान पयलीच आसतली. सो ताका लागून ही जी तयारी आसा न्हू सकाळच्यानूच स्टार्ट आसली म्हाजी. सो हॅलो एवरीवन एंड वेलकम बॅक अगेन. आयज येस सकाळीं उठलें आनी पोटान म्हाज्या दुखपाक लागलें. पोटान दुखल्या कारणान न्हू कांयच काम करूंक ना, बट घोवान मातशी कितें कितें बारीक सारीक जी कामां आसता ताजी हेल्प केली. फर्स्ट एंड द फॉरमोस्ट ताणें बाबूक रेडी केलें आनी स्कुलाक धाडलें आनी मागीर हेजें चाव बीन करता न्हू तर ताका करून दितालें हांव बिकॉज ताकाय कामाक वचपाचें आसलें. एक्चुली तेजी लीव आसली बट सरान न्हू आपयल्या कारणान ताका आतां वयचेंच पडलें. तेजें मन तर बिलकूल नासलें बिकॉज तो म्हणपाक लागलो आयज म्हाजो आयज न्हू फूल आपली बॉडी आपल्याक सपोर्टूच करिना, आपणाक म्हटल्यार घरान रावपाचें आसा, फूल रेस्ट करपाची आसा, बट कशें आसा वयल्यान कॉल येयल्या कारणान मागीर वयचेंच पडटा न्हू. सो फटाफट ताजी म्हटल्यार ताजी जे फिलिंग्स अंडरस्टँड करून ताका कितें पोटाक दिवपाचें आसलें न्हू, फक्त चाव दिली आनी ताका सांगलें भायल्यान आयज कितें तरी नाश्ता कर आनी स्वताकूय कांयच प्रिपेर करूंक नासलें. इवन बाबूक देखून ताणें चाव करून बीन दिल्ली आनी बिस्कीट बीन दिल्ली बिकॉज खबर ना पोटान बीन फूल म्हाजें कसो दुखोवन कित्याक येतालें. मे बी आतां डेट लागीं पावली म्हणून मूड स्विंग्स बीन खूब जाता जेन्ना जेन्ना डेट्स लागीं पावता तेन्ना. एंड येस रेडी बीन जालें आनी सोफार न्हू मातसो कचरो आसलो, बाबूनूच मातसो केल्लो बिकॉज शार्पन बीन करता पेन्सिलाक आनी सगळें थंयच उडयल्लें आसता. सो सोफा बीन क्लीन केलें, तितलेंच काम केलें आयज हांवें आनी कांयच करूंक ना आनी कामाक वचपाक भायर सरलें. क्यूटशें फूल येयलां. आयज न्हू कांयच काम करूंक ना, अर्द वर आसा कामाक वचोंक जाय आनी आयज मुडूच नासलो काम करपाचो बिकॉज फूल हातपाय दुखता म्हजे. डेट लागीं पावतकूच हेंच सगळें जायत आसता. सो खूब म्हटल्यार खूब वीक फील करता. तरी तसल्यांनी मातशें कामाक वयता. दुपट्टा घेतलो तोंडाक बांदूंक. चल घोवा बरो झगडटलें हांव. दुपट्टा वयल्यान उडोवपाक सांगलें तेणें, डायरेक्टली सकयल उडयलो आनी तें आतां हांव घेवन येयलें. चल तूं. सॉरी डिस्टर्ब करीत आसा तो. हांव मातशें अशेंच येता कित्याक वयल्यान पळयत आसा म्हाका. तो न्हू हो दुपट्टा ताका उडोवपाक सांगलो वयल्यान, ताणें फूल कंपाउंडा भायर उडयलो प्रिमायसीसच्या आनी आतां वचोन आयलें आनी घेवन आयलें हांव. आनी ताज्या हातींतल्यान न्हू कचरो भरपाचें सूप पडलेलें आनी तो म्हाका सांगता तें सूप हाड म्हणून. सूप ना थंय बट ताका बेश्टें सांगलें की सूप आसा तूंच वचोन हांव हाडचें ना. सो आतां कामाक वयता. चड टायम जालो एक्चुली आसा 10 मिनटां आसा बट गेल्लें बरें टायमाचेर. ओके चलो बाय. एंड जी कितें एक्सायटमेंट आसली ती वराक काबार जाली म्हाजी आनी आतां हांव भायर सरता वास्को वचपाक आनी तें म्हटल्यार गोवा इन लंडन ना लंडन इन गोवा सारकें न्हू. येस. सो थंय पावली स्पॉटाचेर. टिकीट पर हेड 100 रुपीज आसली. आमी 3 जाणां आसली आनी 3 जाणां गेल्ल्या कारणान आमचे 300 रुपया जाल्ले आनी बाबू तर खूब खूश आसलो बिकॉज न्हू तो खूब दीस जालो खंयच बिचारो भायर सरोंक ना. म्हाजे न्हू खुबशे आउटिंग्स हांवें कॅन्सल केले बिकॉज बरें नासतालें, थंडी वयल्या वयर धूळ आसल्या कारणान. एंड म्हटल्यार आईगेर बीन वचोंक जाय आसलें जात्रेक बट ना वचोंक मेळोंक ना. फुडल्या वर्सा हांव वयतलें बिकॉज आमकां न्हू सुतक आसल्या कारणान हांव खंय अशें कितें फंक्शन बीन चड करून एटेंड करपाक वचना. ताका लागून म्हटलें थोडें जें कितें शास्त्र आसता तें पाळूंकूच जाय. बट येस थोडें जें कितें अशें करपाक जाय न्हू देवाचें जें वर्सान वर्स करता तें शास्त्राक केलें हांवें, सारकेंच सोडून दिवंक जायना. सो ओके तें रावनी बाजूक आनी आतां हांव पावलें हांगा आनी तुमी पळोवंक शकता ही ताजी एंट्री आसा आनी एंट्री जातकूच जें आमी पळयलां न्हू ओ माय गॉड द जायंट व्हील वॉज सो ऑसम. इतलें ब्युटिफूल दिसतालें. एंड देन ताज्या फुडें वयतकूच हे लंडनाचे हांगा बिल्डिंग्स लायिल्ली आसली लायक अशें फील येतालें म्हटल्यार थंय सारकें झूम करून आमी पळयतकूच न्हू अशें दिसतालें की या वी आर इन लंडन ओन्ली. एंड देन मागीर हांगा एंट्रन्साकूच भुरग्यांक बऱ्या भशेन लायक म्हटल्यार एट्रेक्टीव आसूंक जाय म्हणून हें सगळें हांगा सेटअप केल्लें आनी हातून सगळे एनिमल्स वायल्ड एनिमल डोमेस्टीक एनिमल बर्ड्स एंड ऑल सगळें आसलें. लायन देन थोड्यांची म्हाका नांवांय देखून येयना बट येस खूब बरें बरें आसलें आनी तेंची मान बीन हालताली न्हू तें पळोवन चेडो म्हाजो खूब एक्सायटेड जाल्लो. ही लव्स एनिमल, ही लायक्स टू सी डॅट. ताका एनिमल्स हिस्ट्री बीन अशें खूब लायक. आनी हें कित्याक ताका लायक खबर आसा, हांव जेन्ना प्रेग्नंट आसलें न्हू हांव बुक्स खूब रीड करतालें. म्हाका रिडींग खूब म्हटल्यार खूब करतालें हांव लायक कोणाचें चड करून चेतन भगतचें रिडींग बुक्स वाचतालें हांव. एंड ताका न्हू
हाजी एक्सायटमेंट खूब आसा लायक बोंडला वचपाची देन लायन टायगर हे ते कार्टुनान बीन तो चड करून तेच पळयता बट आतां मातसो कमी जालो डोरेमॉन शिनचॅन तसलें कितें फालतू कितें पळयता बट हांव तेजें खूब मायंड डायवर्ट करपाक ट्राय करीत आसा बट होपफुली जायत ना म्हाज्या कडल्यान बट आसूं भुरगो आसा न्हू सो त्या एजीचेर कार्टूनूच लायक जाता आनी हांगा हरण एलिफंट लायन टायगर जायते कांगारू फुडें तुमी पळोवंक शकता की जिराफ आसलो देन हिप्पोपॉटमस आनी बरे भशेन अशें सगळें सेटअप केल्लें म्हटल्यार एंटर जातकूच न्हू ती अशी फील येवंक जाय म्हणून तेंच्यांनी फूल सेटअप केल्लें आनी मागीर पळयता जाल्यार हे पळयात तुमी हे बाबडे कशे ते उदकान टायम काडटा आनी म्हाका दिसता हे दुसरे कोण तरी आसा दोग जाणां आसा दिसता बिकॉज जायत्या लोकांच्या विडियोन पळयले हांवें ते मातशे मोठे दिसताले आनी हे मातशे म्हाका बारीक दिसले आनी सिरियसली हॅड्स ऑफ टू हर खूब बरे भशेन ते स्विंग करताले कितलो टॅलंट आसतलो आनी कितलो ताका पाशस आसतलो मदीं मदीं ते वयर वयताले लायक ब्रिदींग करपाक आनी मागीर जे ते एक्शन्स करून दाखयताले न्हू ताका पळोवपाक क्रावड्सूय खूब आसलो जलपरी फायनली जलपरी पयली आनी बाबूची एक्सायटमेंट खूब आसली ताका पळोवपाची बिकॉज न्हू आमी अशें जस्ट फकाणान आमी आमच्या घोवाक म्हटल्यार चाळयतालें हांव म्हाज्या घोवाक की डॅडा चल व्हरता आमकां जलपरी दाखोवपाक जलपरा व्हरता आमकां जलपरी दाखोवपाक ताका जलपरा म्हणटाले आनी ती जलपरी अशीच बेश्टी बारीकशी फकाणां जलपरी पयली आतां मातशें सगळें कितें कितें भोंवया देन मागीर हांव पावलें बूक स्टॉलाचेर आनी हे पळयात चेतन भगत जशें की हांवें सांगलें तुमकां हांव चेतन भगतचे बुक्स खूब रीड करता प्रेग्नंट आसलें तेन्ना हांव बूक रिडींग खूब करतालें सो अननेसेसरी थॉट्स म्हाज्या मायंडान येवंक जायना म्हणून तातूंत हांव बिजी रावतालें त्या कारणान न्हू बाबूक खूब हिस्ट्री एंड रिडींग देन म्हटल्यार अभ्यासान ओके टायप आसा तो इतलोय हुशार ना ओके टायप आसा आनी माय फेवरेट साईबाबाय दिसलो हांगा बट म्हाका म्हटल्यार भितर अशे कार्टूनचे स्टोरीज आसले दॅट्स वाय आय हॅव नॉट टेकन बट कितें तरी बरें आसलें जाल्यार शुअरली शॉर्ट आय वूड हॅव टेकन देन खरेदी म्हाका केली हांवें 3 टायपची नेल पॉलिश घेतली एक बेश्टी आनी एक रेड एंड मातसो तो वेगळो कलर आसलो मागीर घोव म्हणपाक लागलो चल गेम्स खेळया तांचे न्हू चड करून पयशे हांगाच वयता बेश्टे फालतू कितें हितून उडयतात पयशे ते हांगा थंय देन बाबून न्हू ते कितें शुटिंगाचें केलें कितें शुटिंगाचें येस बबल शुटिंगाची गेम खेळ्ळी आनी मागीर फुडें येतकूच घोवान आर्चरी खेळ्ळी ताजो कितें तीर लागोकूच ना एक्चुली येल्लो भितन वचोंक जाय आसल्यो कितें तरी येल्लो भितन तीर 3 एरोज आसले आनी तातूंतले 2 गेल्ले जाल्यार कितें तरी गिफ्ट मेळटा आसलें आनी तें गिफ्ट आपल्या चॉयसाची आसली बट अनलकीली मेळोंक ना आमकां मागीर तेंच्यांनी परतोन आनी फुडें खंय तरी पयशे वेस्ट करया म्हणून ही गेम घेतली आनी तुमकां खरें सांगू जेन्ना बीन चेडो म्हाजो ही गेम खेळटा न्हू कितें ना कितें बाबडो म्हाज्या किचनान आयदनां हाडटातूच आनी आतां पळयात तुमी कितें ताका मेळ्ळें तें सो कितलो तरी नंबर काडलेलो तेणें आनी येस सो कितले तरी बॉल्स आसता 5 वा 6 बॉल्स आसता सो ते उडोवन जातकूच मागीर कावंट जाता आनी मागीर फायनली हांवें सांगलें तुमकां न्हू कितें तरी जिखतातूच तो आनी ताका मेळ्ळो मग जो आमी बाथरुमान बीन यूज करता न्हू फाटल्या दिसांनी आनी खंय तरी एका फेरीक गेल्ली तेन्ना तेणें कितें तरी येस चाळोन हाडलेली चाळपाची एन ऑल ताज्या पयलीं आनी कितें तरी म्हटल्यार कितें ना कितें तरी मेळटातूच ताका म्हणून देन ही गेम खेळ्ळी फायनली आनी मग मागीर हांवें पळय तुमकां दाखयलो हे भशेन पिंक कलरचो मग ऑलरेडी मग आसा म्हाज्या घरान बट आतां मेळ्ळो न्हू आनी कितें ऑप्शनूय नासलें दुसरें कितें घेवपाचें देन हे दोगूय म्हाका फोर्स करपाक लागले की जॉयंट व्हिलार बसया आनी हांव न्हू मातशें पित्ताचें मनीस आसा म्हाजें जेवण बीन सारकें जावंक ना जाल्यार म्हाका रोखडें पित्त सो हांगा न्हू हांव तेंच्या बरोबर इनवॉल्व जावंक ना तांकां सांगलें हांव बसता तुमी जाय तें एन्जॉय करून येया मागीर दोगूय गेले आनी जॉयंट व्हिलाचेर बसोन येयले आनी खुबशीं स्टॉलां आसलीं जायतीं स्टॉलां खाली जाल्लीं बिकॉज बोडगिणी जात्रेक गेल्ली आसतल्यो सो म्हाका डावट आसा एंड देन फायनली आमी एका हॉटेलान येवन जेवण असो आसलो म्हाजो आयचो दीस फाल्यां परतून मेळया एका न्यू ब्लॉगान टील देन बाय सी ऑल टेक केअर एंड थँक्स फॉर वॉचिंग